नमस्कार गोव्याची शोभा. आज उपासाच्या एकादशीच्या दुसऱ्या दिसाचें जेवण. जेवण पळय, उदक तवशी तासलेली तासून बारीक केल्ली पळय ती आतां घेतली. सालाद केला तेचो. हे वरण, शीत, लोणचें आनी फणसाची भिकणां आनी कणगां, रताळी आनी शेंगो घालून मस्त भाजी केली. सुक्की भाजी. कसली? रताळी, फणसाची भिकणां आनी शेंगो घालून मस्त सुकी भाजी केली. लोणचें तवशें घेतलें तोंडाक आनी वरण आनी शीत. कशें दिसलें? दुसऱ्या दिसाचें जेवण म्हजे कडेन मेज ना, खुर्ची आसा म्हटल्यार ती घेवन जेवता म्हणसर ताट पडटलें जमनीर.